नमस्कार. आनीक आमगेल्या काणीबाग गाडी हे वाठारान मोरपिल्ला पंचायत एरिया जे हांव जेन्ना 2022 येयल्लो भोंवपाक कॅम्पेनिंगाक म्हाका खूब वायट दिसलें की ह्या रस्त्याची स्टेट झोन कित्याक हे जे आमगेले मूळ गांवकार जे आहाय आमगेले ओरिजिनल आमगेले हे सारके गांवचे लोक आहा तांकां बेजीक फॅसिलिटी दिवपाक खंय तरी सरकार फाटी पडलो. आनी म्हाका अशें दिसलें समज जर आमदार निवडून येतलो जाल्यार लोकांक पयलीं हे रस्ते सगळे कोण दितलो. बट थोडो काळ जालो, टायमूय जालो, ताका लागून माफी मागता. बट आज बेटर लेट दॅन नेवर. आज म्हाका दिसता आज खुशेची खबर की गाडी काणीबाग हे दोनूय वाठारान मोरपिल्ला पंचायत एरियाक आमी हे रस्ते आज कंप्लीट केले. आज तुमकां दिसता पडटा हिंग स्कॉल आहा आनी इस्कॉलांक आतां भुरगीं सांगताले येवपाक भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक प्रायमरी स्कॉल तें येवपाक इस्कॉलांक वचपाक त्रास इतले जाताले भुरगीं पडटाले आनी जायत्यो वायटूच जाताल्यो. सो आज खरेंच बरें दिसता. खुशाल लोकां गांवच्या लोकां बराबर की आज खरेंच तेंगे एक ड्रीम आशिल्लो हो रस्तो बरो जावपाक आनी एक दांबोर पडपाक आज फुलफील जालो. सो तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमगेल्या मोरपिल्ला पंचायत एरिया सगळ्या भुरग्यांक हे म्हजे बराबर रावले आनी म्हाका एक विश्वास तेमी म्हजे दवरलो आनी विश्वासाचेर हांव आज हें काम करूंक पावलो. सो हेजे मुखार सगळे एकठांय रावया आमगेलो केपेंचे मतदारसंघ मुखार व्हरया. देव बरें करूं. हांव आमचे केपें मतदारसंघाचे आमदार सरस्वती कोस्टा तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज एक मोठी उमेदीची गजाल जावन आसा की कितलीं वर्सां म्हाका दिसता असो रस्तो की नवो केलेल्या सारको जे रबर आमचे आयज जे फातरचे वयर येयलो आसताले ते भाशेन हो रस्तो आनी लोकांचो डिमांड जो आसलो तो रस्तो जो आसा ताका एक हॉटमीस करून दिवचो. लोकांनी खूब कडेन प्रयत्न केले, खूब कडेन उतरां घायलीं, तरी आसतना आयज खुबशीं वर्सां जालीं त्या रस्त्याक डांबर घालपाचें कोणी उगडास देखून केल्लो नासलो. आनी जेन्ना आयज आमचे सर जेन्ना कॅम्पेनिंगाक जेन्ना भोंवताले जेन्ना मदें येवप जालें सरालें त्या वेळाचेर जेन्ना त्या रस्त्याक सराक तेजे तोंडांतल्यान सरान म्हणलें की ह्या रस्त्यार आनी वचप कितें करून काय म्हणून आनी त्या वेळाचेर आयज आमच्या सरान उतर दिलें की आपूण ह्या रस्त्याक जाता बेगीन ह्या रस्त्याचें हॉटमीस करून दितलो. आनी आयज तो टायम येयल्लो आसा जें सरान उतर दिल्लें तें उतर आयज सरान आमच्या लोकांक एक बरें चिंतून लोकांच्या गांवच्या लोकांचें बरें चिंतून ज्या बरें रस्त्यान एक सुसेगाद वचूं हें चिंतून आयज रस्त्याचें काम जें आसा पूर्ण केल्लें आसा. आनी तसोच हो आसा स्कूल जें गव्हर्मेंट मिडल स्कूल काणीबाग आनी तसोच गाणी जो गांवां भितर रस्तो गेल्लो तोय कंप्लीट केल्लो आसा. आनी तसोच काणीबाग जो वाड्यार अक्षरशः म्हाका दिसता तो आमकां खुबशे लोक म्हणटाले की गाडी घेवन पडले आपण कंप्लेन केली कितें केली तेमी कंप्लेन खंय केली कितें तें आमकां खबर नासली. पण आयज जेन्ना सराक एकूच उतर त्या रस्त्यार सरा मुखार आमी जेन्ना दवरलें सरान त्याय रस्त्याचें आपूण जाता तितल्या बेगीन काम करून आपूण तें काबार करतलो हें उतर तें दिलें आनी आयज तें उतर सरान कंप्लीट केल्लें आसा. आनी हें जें सरान काम जें केल्लें आसा आयज तेणें स्वताच्या आपल्या फंडांतल्यान करून दिल्लें आसा. लोकांचें बरें चिंतपी अशे मनीस आयज आमचे मदें आमचे केपें मतदारसंघात आमकां आमदार म्हणून आमकां मेळ्ळे कडेन आसात. आनी अशेंच आमी देवा लागीं मागतात की सराक एक बरें आयुश्य दिवचें, बरें आरोग्य दिवचें आनी अशेंच लोकांची एक सेवा जी आसा तुवें मुखार सदांच करीत रावची हेंच आमचें मागणें आसतलें. स्टार्ट. वेलकम सगळ्यांक. आज सरान बरी गजाल नदरेन हाडून दाखयलेली आसा. जरा एकू पावट सर फर्स्ट स्टार्टिंगाक जेन्ना हांगा आमच्या गांवांत येयलो तेन्ना सरान उतर दिल्लें की ह्या रोडाचें काम आपूण जाता तितलें बेगीन करून दितलो म्हणून. आनी सर खरें मनान अशी दिसता की सांगल्या उतराचेर सरान त्या टायमाचेर हें काम करून आमकां दिल्लें आसा. हें गाळींक आनी गाळींक इस्कॉला कडेन आनी काणीबाग उंच आमगे घरा कडेन हे तिनूय रोड आज कंप्लीट जाल्ले आहा. तेन्ना देवाक तेन्ना सरा कडेन मागता हें तुवें सांगलें त्या उतराचेर आमकां करून दिल्ल्या बद्दल सगळ्या आतां आसत्या भुरग्यांक देखून आनी गांवच्या वतीन सुद्दां तुका हांव देव बरें करूं म्हूण सांगता. थँक्यू.